Like, subscribe, and get notified. Tired of waiting for the government authorities to take action for 13 years, Salgini villagers took matters into their own hands by repairing the road by themselves. Ahead of Mahashivratri Utsav, villagers have begun their work by removing stones and filling potholes with soil, a clear reflection of their struggle and resilience. However, this is only a temporary fix, and the PWD department has failed to assist them. Salgini, the last village on Goa's border, has been waiting for road reconstruction for 13 years. The road was initially built in 2012 after a long struggle, but over time, it developed severe potholes and was further damaged by rains. On Monday 24 February 2025, the 7 kilometers stretch is in such a poor state that old stones have resurfaced, causing frequent accidents as people slip and fall. Now, the villagers place their hopes on the MLA and Chief Minister, urging them to speed up the road construction process so they can finally have access to basic infrastructure and relief from daily hardships. हे जे तुम्ही माझ्या फाटल्यान पळयतात हे जे जाणटेले जे घराकडे बसून खंय तरी रेस्ट करपाक आसले हे सगळे जाणटेले हांगा हे पळोवंक शकता तुम्ही रस्त्याची जी शकरां आसा खोडी आसा मोठी मोठी हे जे काम करतात आणि हे जे जावन आसात साळजिणी नेत्रावळी हे भागाचे लोक जे लोक कितलीशीच वर्सां जालीं आपलो रस्तो जावचे म्हणून कितलेशेच तेणी रेझोल्युशनां घातली कितलेशेच आमदारांनी सांगले मिनिस्टरांक सांगले तरी सुद्दां पळयात ही परिस्थिती हे गांवची आसा गांवाक शिवरात्री मनोवपा खातीर रस्त्याचे जे निवळ करपाचें काम आसा हे लोक करतात आतां सगळ्याक खबर आसा साळजिणी हो गांव सगळ्यांच्यानी शेवटचो गांव म्हणून आनी हे गांवाक 110 लोक रावता पळय पॉप्युलेशन आसा वोटर आसा आनी हेच गांवाक गेले ते MP इलेक्शनाक 100% मतदान जाल्ले म्हणून खंय तरी गांवाचें नांव वयर येयल्लें आतां हे 100% मतदान करून ह्या लोकांक मेवळें कितें हे सगळें निवळ करून रस्तो आपलो आपुणूच करपाचें काम जाय बरो रस्तो तांकां मेळपाक जाय आसलेलो पूण तेंच्या नशिबाक ना असो दिसून येता स्थानीक आमदार सुभाष फळदेसायान खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी लोकांक होप आसा दितलो म्हणून पूण अशें कांय अजून पर्यंत दिश्टी पडना सीएमाक खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा हे साळजिणी गांवांक 110चे वयर लोक रावतात ते लोकांक खंय तरी बरी सुविधा रस्त्याची लायटीची करून दिवपाची गरज आसा आनी हेजे मुखार हे लोकांक अशें महाशिवरात्री येता तेन्ना अशें काम करपाक पडपाना अशेंय खंय तरी एश्युरन्स दिवपाक जाय. आम्ही फक्त रस्त्याचें काम करता फक्त आमगे महाशिवरात्रेचो उत्सव आसा आनी कोण तरी येतले भायले लोक ते तांकां त्रास जावं नये म्हणून आमी सगळे मेळून गांवचे लोक रस्तो करतात. आतां हो रस्तो कितली वर्सां जाले असो आसा आनी कितें त्रास जाता तुमच्या रस्त्याक 1952 रस्तो जाल्लो तेन्नाच्यान 1965 साजनचो जालो आनी 2012 डांबरीकरण जालें इतलें जालें. पण आता किती त्रास जाता तुमकां हांगा आतां आमकां बसी त्रास जाता येतले जाल्यार वाटेर उरतली रस्तो सारको ना आनी बारके भुरग्यांक कोणाक दुयेंस जालें जाल्यार व्हरतले जाल्यार आमचे कडेन गाडी ना अशें खूब भानगडी आमकां जाता हांगा प्रॉब्लेम खूब जाता. गव्हर्मेंटान आमचेर मातशें तरी लक्ष घालचें अशें म्हाजी एक म्हणणें आसा. हे पळयात पयली रस्त्याची जी खडी आसा ही सगळी अशी भायर येयल्ली आसा ही पळयात आतां हे सगळ्याक आसा आनी तूं जेन्ना गाडी खंयची येता हेजे वयल्यान वयता तेन्ना खंय तरी स्लीप जातात आनी पडटात. आतां व्हडल्यो व्हडल्यो गाडी येता तांकां कांय माल लागना पूण बारीक जे 2 व्हिलर घेवन येता तांकां हे शेकऱ्या पासून धोका आसा आनी केन्नाय कोणी निसरून पडून ताचो जिवीतहानी जावंक शकता. पावसाच्या दिसांनी तर हो जो रस्तो आसा सगळो एकदम चिकण जाता आनी वचपाक सुद्दां मेळना आनी तशेंच रस्त्या वयल्यान जे व्हाळ व्हांवले कारणान जे गाडी आसा त्यो क्रॉस करूंक मेळना उदकाचो फ्लो चड आसल्या कारणान लोकांक चलोन वचपाक पडटा. आतां पळयात असो पावस पडल्या कारणान सगळे रस्ते सगळे जे आसा रेबो जातलो चिकण जातलो त्या खातीर गाडी आसा ज्यो मुंगरोन उरतात. आमकां कोण बरो बी ना जालो किंवा आनी कितें जालें जाल्यार आमकां ती कोणा तरी गाडी हाडून वचची पडटा म्हणजे गाडी ह्या रस्त्याक घालपाक कोण पळयना दुसरें
भाड्याची बी म्हणटकीर आमी गांवचे येवन सगळे आमी हें करता आमी काम ओके आता तुम्ही कित्याक रस्तो निवळ करता तुमकां कित्याक पडटा PWD बी कोण करून दिना तुमकां ना PWD ते प्रोसिजर चालू आसा म्हणून आमकां सांगलें दर सद्या आमगे आतां फाल्यां जात्रा आहा म्हणटकीर आमी हें करता असं खडी बी काडून निवळ करता पानार माती मारून आतां हें चालू आहा न्हू हें रे कितें म्हणटा प्रोसेस म्हणटकीर तेजें इस्टिमेट हें तें करून धाडलें आहा अशें म्हणून आमकां आमदारान सांगलें आनी त्या प्रमाणे आमी पयर बी वचून येयले आपूण बी CMा कडेन उलयता म्हण सांगलें आमदारान पूण इतले वर्स कित्याक जावनासलो खंय इतल्या वर्सां म्हणल्यार तेन्ना 12 जाल्लो तो मदीं व्हांवून गेलो आनी हें जालो आनी परत न्ही हें करूंक ना तेंच्यांनी मदीं थोडे गॅप पडले आतां 2012 हेरां मिडिया खातीर गौरी सतरकर